वेलकम टू आवर चॅनल. तुमी कशी आहात? सगळी बरी? हांव सजमता. तुमी एकदम बरी आहात सगळी? आनी हांव बरी आहा, मॅडमूय बरी आहा. आनी सांगपा म्हळ्यार हांव आतां एक शॉप आसा न्हू, साय दवरली मॅडम थिंगा ओपन केलें, एक काम केलें आनी हांवें मॅडमी सो कितें करून दवरली लिंबू पाणी ती युरिक एसिड म्हणून ती सांगितलं डॉक्टरान सुद्दां नाका म्हणून. सो तुमकां बी सांगता युरिक एसिडा तांकां लिंबू पाणी करून पियें. ताका बरें मीठ घालें, टॅबलेटी घाल्या मिठू घालें आनी इल्ले पुदीना उडयन आनी अशें करून तूं पियें कळ्ळें. इट्स गूड फॉर हेल्थ. आनी आज सकाळीं बरें हुशार जालें. पावस जळो न्हू, तुमी देवका मागलें हांव मागतलें. बरो पावस येयलो, आमकां जाय न्ही शेतां भाटां पणस आंबे जावपा नाका तेका लागून. मॅडम ना गो मॅडम हांवें मोबायल गेलें बरोबर व्हिडियो कित्याक मॅडम मातशें नाही गेलें मातशें काम आहा तें हितू आतां बरी हॅपी जातली. सो मागीर मेळटा तुमकां. ओके बाय. मॅडमीन म्हाका सांगिना कितें पियाव काडको टोमाट काडको. हांवें ओके म्हणून फोन केलोलो आनी कितें केलें न्हू कालवां केलें चोय कालवां तो मसालो दाखोवन हांवें मारगांव तो घालून करूं तुमी ओरायन गो तो आनी घालून करूं बेस्ट जाता. नॉट स्पायसी नॉट डिस्टिंग सारकें मिडियम बरें आहा जेवपाचें. म्हाका मुगो सांगलोलें कर म्हूण रेसिपी गो ती रेसिपी सांगना सिक्रेट म्हाका तापयतली मॅडम. शीत करून गेलो गो ती आपूण रोखडी येत म्हणून. सो म्हाका कर आनी दवरून दवरलें हांवें केली पूण हांवें ती रेसिपी सांगलें सिक्रेट. तुमकां जाय तशें करुया पियाव घालें टोमाट कितें करें म्हाका खबर ना पूण तो मसालो मातशें घालें ओके. आनी जें बरी घोसता मुजूट घास करून करून दियाय पेट आयकोता उकडी शीत एकदम बरें सामकें फेवरेट तें डायबिटी एकदम बरें खूंय. आनी कालवांचो दिया पेट येयली. तुका लिंबू पाणी करून दवरलें बरीशें पुदिना बी घालून आनी हें म्हाका मातशें जावन दिलो मातशें. थँक यू फॉर युअर चॉकलेट रोल केक अँड गॉड ब्लेस यू. भाभी इंग्लीश बाय रागा जाय नाका. हांवें तुका फोन केलो खबर केली ना हळू विचारलो काय माशेना कडेन बटून दिलो आहलोलें. सो हांव तुका खाल कॉल करतलें मातशें मी आन्सर करा तुजी खबर घेवपाक. पूण हांवें तुका कवर केला प्रेशर ब्लड ऑफ जीजस. श्योरी तूं बरो जातलें. ओके गॉड ब्लेस यू अबांडंटली. फॅमिली आपोतून येता म्हणून तर नावली फ्रेश जालें बरें पेट मारो खालवाचो दी पेट केलो आनी आतां मुगो बाळकांनी गार्डनार बाळकांनी दोरी आमगेली जी आपल्या टायट जाली गरमेची आनी दवरली
आनी सो तिगे घेता चोय फुलां बसून चोय ट्रेन मध्ये गेलें आनी उदक घातलो ती जाता रावंक जाता पूण ती मोकोता झाडांचो तिगे ग्रेस काडली सो हांवें बसवला आतां म्हणलें तुमकां हें करुया मीन्स उरलो एंड करुया जाल्यार हांवें आज म्हणून तुमकां हबडी उडया म्हणून तुमकां मातशें एंड करून ती गेली न्हिदपाकूच सो हांवें बसलो तिगे गार्डनान आनी आतां तुमकां हबरायता हबडी उरता सो तुम घडमुगो जेन हांवें सारकी घडमुगो नुस्तें घडमुगो तिसऱ्यो बीन आतां हांव पॉयंट येता तूं मुगो सांगता म्हाका तूं सोंपाय नाका म्हाका बेजार करूं नाका हांव तुका पावसा उरांतलें उडोवन जाता सगळें समज तूं कोण जाल्यार यू बेटर अंडरस्टँड नाजाल्यार ती म्हणटाली आतां म्हजी सटरली मागीर मुगे सटरतली जातलें कळ्ळें तुका न्हू म्हाका मातसो बेजार करूं नाका मुगे पासियेंस सारकें पिड्यार करूं नाका प्लीज फर्स्ट एंड लास्ट तुका सांगता वॉर्निंग तुका वॉर्न कर तुका तूं मातशें सांबाळ शरिरान राव सदांपाक म्हाका बंद कर आनी म्हाका टेंशनां दिवपाची बंद कर तूं मुगे कोण लागना हांव तुमगे कोण लागना तूं मुगे कोण न्ही आनी हांव तुगे कोण न्ही तूं तें लायफ गेली ओके आय डोंट फॉर केअर फॉर कसलो पेर कळ्ळें तुमकां न्हू तूं मुगे घर मुखार पासून रावपा ना म्हाका नाका म्हाका टॉर्चर आनी हेरेस केलो न्ही कळ्ळें इतल्यान तुका हांव सांगता बंद कर तुका गोरमेंट दिसा उलोवपाक जाय घामी दिसा बुरत न्हांवलो आनी डब्बल न्हांवपा पडटा सा गोरमेंट जायना ते शीर बी दिसा फुलता दिसा गोरमेंट इतू गोरमेंट जाता फर्स्ट टायम केन्ना चोयत ना म्हगे लायफीन सो सायबा सांतातून पावस घाल तुमी लागल्याचो चोयल्याचो आमकां पावस घाल आनी थोंडाय सगळे लोक गोरमेंट बुडटा फुगार जाता तितू लोक मेला एक गोरमेंट लागून एटॅक बी सायबा सांतातून तूं आमकां पावस घाल सांतातून तूं आमची पावस घाल ती मनी लोट येना कितें करता चोवपाक म्हाका सांगता भितर ग्रीन पॅरेट बसून आपल्या गार्डनार भितर हांव तुमकां ग्रीन पॅरेट दिसता तुका ग्रीन नायटिका न्हू जर म्हाका कमेंटांतल्यान सांगाय अशें रावतलें कमेंट चोवपाक बरोबर सायबाय आनी जेजू आमगे सबस्क्रायबरां पासून मागता तेंगे बरी भलायकी दी तूं तेंगे लागून सांबाळ आनी मॅडम पासून मागता तिका बरी भलायकी दी तिगे हातपांय भलायकी दी आनी ती बरे भाशेन दवर तूं राख आनी सांबाळ तेजेर वाट सगळी पोस्ट कर आनी म्हणजे यूट्यूब फॅमिली हांव तुमगे भलायकी पासून मागता आनी सायबी मागीर जेजू लागीं म्हाका तूं बेसान कर म्हण तुजी वाट ते पोस्ट कर म्हण तशी गोंयां ती गोंया भायल्या हाय तांकां बी सांगता तुमी मुगे विडियो चोयताय न्हू मातशें तुमगे सांग सदां सांगता हांव रिपीट करता सब्सक्रायब कराय लायक शेअर आनी कमेंट कराय कित्याक हांव बरे विडियो करता तेका लागून आनी मुगे फ्लायट इश्ट तुमकां गोंया आहाय ते गोंया भायर आहाय तांकां गॉड ब्लेस यू आनी जेजू नासता बेसान दवरूं गुड नायट.